मोलाच्या इश्टानो, एका इस्कॉलान तूं एक सुकुल्लो भुरगो आसलो आनी आमी केल्या ते भाशेन जायती मस्ती करतालो. शिकपाचेर ताचें ध्यान मन नासलें आनी हाकाच लागून तूं एक दीस ताका सरान तापयलो आनी म्हळें, आरे मस्ती करपाचें सोड आनी माय बायचें नांव वयर काड म्हूण. मस्ती करपाचें सोड आनी माय बायचें नांव वयर काड. इस्कॉल सोंपतकूय तो धांवन धांवन घरा आयलो. ताका आनी सुकुल्ली भयण आसली आनी आमी जाणा आदी स्लेट उसार दिताले म्हणून आपल्या भुरग्यांक. तसली स्लेट घेतली, ताचेर तुवें बायचें नांव बरयलें एंटनी आनी मायचें नांव बरयलें मारिया. आनी आमी क्रिसमसाच्या दिसांनी आदीं आनी आतांय करता, एक दोरी घालून ओक्यात वयर चडयताले म्हणून. हे भाशेन तुवें ताणें हे स्लेटीक एक दोरी बांदली आनी ती वयर काडटालो. ताच्या शेजाऱ्यान तुवें ते वाटेन पासार जाता ताका पळयलो आनी म्हणलें, आरे जॉनी, हें कितें करता रे तूं? आनी सुकुल्ल्या जॉनीन तुवें शेजाऱ्याक कशी जाप दिली, तूं ओगी राव, म्हाका टिचरीन सांगलां माय बायचें नांव वयर काड. आमा बापाचें नांव वयर काड. आयज आमी जायत्यांचें नांव वयर काडूंक जाय. पयले सुवातेर हांव म्हणपाचो, आमी देवाचें नांव वयर काडूंक जाय. देवा महिमा दिवंक जाय, कित्याक देवा आमकां होकाय बरो दीस हांगासर फावो केलो. दुसरे सुवातेर आमी देव बरें पडून म्हणूंक जाय आमच्या भोवमुखाच्या आर्सेबीस भोव श्रेश्ठ फिलीप नेरी कार्दियाल फेर्रांव हांकां. तांचीच येवजणी कांय वर्सां फाटीं रचून आयली आनी हे भाशेन असले समारोह वेगवेगळ्या आमच्या भाव भयणां बरोबर करपाक ताचीच ही फळां बरी सुचना. आनी सुचना चालीक लावून काडून जायते बरेपण आमच्या दर प्रांतांत आयिल्लें आमी पळयता. ह्या भासो आम्हा सगळ्यांच्या नांवान खेरीत भाशेन आमी आमच्या आर्सेविस्पाक दिन वाचता. आयचो दीस तुमचे खातीर आनी आमच्या म्हणून येता आयच्या दिसाचो माज सेंटर तुमी. म्हाका दिसता तुमचे चड फोटो काडूंक जाय, आमचे न्हू, कित्याक हो दीस तुमचो दीस. आनी हांव म्हणपाचो, तुमी तरुण आसली जाल्यार आमचे इगोर्जीन इगोर्जेच्या घरांत आमच्या इगोर्जेच्या पोरसांत नितळसाण आसची नासली. तुमी नासली जाल्यार आमच्या इगोर्जेची दारां त्या वेळार उक्ती जावन त्यो वस्तू ज्यो आमकां मागण्या सेवा धर्मांक गरजेच्यो त्यो तयार आसच्यो नासल्यो. तुमी नासली जाल्यार आमच्या मरणाच्या वेळार आमकां मनान बरे भाशेन फोंडार करूंक तितली सोंपेपणां मेळची नासली. तुमी नासली जाल्यार आमच्या ऑफिसांत कचेरींत येता त्या लोकांक बरे भाशेन आस्त्यापणान येवकार आनी गरज ती सेवा मेळची नासली. आनी तुमी नासली जाल्यार दुबावेरेन आमच्या पाद्री भावांक बरें रुचीचें कुडीक पोटाय दितलें जेवण मेळचें नासलें. हे भासो आमी तुमकां सोणेकल्या दिन वाचता आनी तुमकां दिन वाचतना ही आमची दिनवासणी अदीक करून आमच्या आर्सेविस्पाच्या नांवान तुमचे फिरगोशीत वावुरता तांकां तुमी पाठोवची आनी आमी तुमच्या सगळ्याच्या वावराची तुस्त केल्या हें सोत तांकां कळोवचें. आमचे मदीं आसात आमचे एपिस्कोपल वायकर्स. खास करून आमच्या मोगा खातीर जायतो आपलो वाव आसतना तुमी जाणा दिसांनी फिरगोशीन कितलोच वाव. आनी तांचे बरोबर आमचे थोडे दिनांचे बिगारवाराचे प्रतिनिधी आसात. तांच्या फुडारीपणा खाल
आनी अदी करून आमच्या दिनाच्या मार्गदर्शनाका पादविकारांक ही जागृताय दिवन ते प्रतिनिधी आमकां हांगासर फावो जाले. आमी आमच्या एपिस्कोपल वायकर्स डीन्सांक आनी खास करून तुमकां आज इकेरीत रोचा दिवन ह्या जाग्यार पाठयलेल्या तुमच्या पादविकारांक पाद कपेलांक आनी पाद कुरांक खास करून दिनवासता. आमचे काळजाचे दिनवास तुमच्या विदारांक कपेलांक पाद कुरांक तुमी पाठोवचे. त्या फुडें ह्या जाग्यार आमकां कांय बरी संदी जेन्ना ही वचून आयली आनी आमची समाधी आमच्या आर्सबिस्पान पाद हेनरी कडेन मागली आनी आमकां स्वाद मेळटली. ताणें किडा भितर फोन करून ही स्वाद आमचे पासून राखून दवरल्या आनी सगल्यो सवलती आमकां फावो जातल्यो हें आस्वासन आमकां दिलें. त्या वाचून फादर हेनरी ताचे बरोबर वावुरतल्या याज्ञिकांक माद्री भयणांक आनी हेर वावर करप्यांक आमी खास करून दिनवासता. आज आमकां भितर सरतना रुचीक स्नॅक्स आनी पिवण मेळ्ळें. हांव जेवण मेजार मांडटा तेन्ना ती वाटेन पास जातालो आनी म्हाका खात्री दिल्या बरें जेवण आसा म्हण. सर्गीच्या आर्जन केलें जेवण व्हडलें फेस्ताचें म्हणटा पळय ते भाशेन आनी तें तयार करून मॅक केटरर्स आनी हे फुडारी कोण घेतला तांकां तांच्या सगळ्या वावुरप्यांक आमी खास करून दिनवासता. तरणाट्यांक आमच्याय मदें इल्लेशें तरणाटपण जागें जाता आनी आज आमचे मदें ही उरपेन दवरलेली तरणाटी तांच्या वावराची तुस्त करून तांकां चेपें दिलां तें मागीर घालतली. So we appreciate your presence, your service, your enthusiasm and your love towards these office assistants, as the Christians, grave diggers, cleaners and our तुमकां सगळ्यांक आमी काळजांता दिनवासता. आनी सर्व शेवटी आमच्यान विसरूंक जायना आमची कारितास हाची टीम फादर मेवरिक फर्नांडीस, फादर सावियो, फादर वॉल्टर तांचे बरोबर फादर फ्रेडी हे सगळे आमचे पाद्री भाव आमच्या माद्री भयणी बरोबर आनी जायत्या दुसऱ्या भाव भयणां बरोबर वावुरता. तांकां आमी काळजांतान दिनवासता कित्याक हे आज हांगासर घडोवन येवन तांचें जायतें माप मेजप नासलेलें योगदान आसा. आनी जो वाव ताणें हे कार्यावळींतल्यान ही नातालांची खुशालकाय आमकां दिवंक केला तो आमच्या कधीच विसरूंक नजो. आमी आमच्या मिडियाच्या भावांक भयणांक दिनवासता. आयचो हो उगडास तांणी आमचे पासून राखून दवरला. वी आर थँकफूल टू यू एंड वी ऑल्सो थँक आवर कॉम्पेयर्स. आज हे सूत्र संचालन चलयलां आमची भयण पुजा आनी आमचो सिमनारीस जोवियल हांकांय आमी खास करून काळजांतान दिनवासता. आनी ही पावल तुमकां सगळ्यांक पळोवन आमी बऱ्यांनीच खुशाल जाता आनी होच एकचार जो आमच्या समोर उरला तो आमच्या फिरगोसांनी आमी समोरूंचो ह्या उमेदा. सोपयतना एक म्हणणेचो म्हाका उगडास येता इंग्लीश भाशेन. Life becomes a beauty when you do your duty with responsibility. आमचे जिवीत सोबीत जाता जेन्ना जबाबदारीन आमचो भाव फुडें वता. आनी हे दुबावेरी तुमी सगळीं आनी तुमची हेर सहभागिनी फिरगोजेंतली कपेलांतली करतात म्हूण आमकां बऱ्यांनीच खुशालकाय भोगता. आनी हे फुडें हेच नेटान हो आमचो भाव देवाची मोहिमेंत आमच्या भाव भयणीच्या बरेपणा पासून फुडें वेतलो म्हूण आमी आस बाळगिता. आनी एक पावल सगळ्यांक काळजांता आमी दिनवासता. देव बरें करूं आनी देवाचो आशिर्वाद तुमचेर, तुमच्या कुटुंबाचेर आनी तुमच्या वावराचेर सदांकाळ पडूं.